चालू कर सगळ्या प्रेस भावांक येवकार सगळ्यांक खबर आसा की कालच्यान आमी हांगा बसलेले आसा, हांगा बसलेलो आसा आनी आमचे सगळे रेवल्युशनरी जे आसा ते काल सांजेच्यान फूल रात मेरेन आनी आयज सकाळी जाली आनी आतां 2 जाल्ली 1 वर जाल्ली आसा. हांगा प्रोटेस्टाक आमी बसल्या DCP ऑफिसाच्या भायर. फक्त आमचे 2 डिमांड जे आसा ते डिमांड घेवन एक म्हणजे जो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट अँड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हेंचें जें इनलिगल काम चालू आसा विदावट EC क्लियरन्स आनी कंटिन्युअसली म्हटल्यार काम नॉन स्टॉप तेंचें चालू आसा दीस आनी रात. हांगा कॉन्क्रिटींग चालू आसा तें बंद करूंक ना. दुसरें जें आसा तें ग्रँड हायताच्या फाटल्यान जो रिटेनिंग वॉल कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल बांदता तेजेंय काम जें आसा तें सद्याक तरी स्टॉप केल्लें आसा. पूण ते कामाक आमी डेमोलिशन मागलेलें आसा. कॉन्क्रीट वॉल जी आसा ती डेमोलिश करची म्हणून. आनी हे दोनूय डिमांड घेवन आमी काल सांजचे DCP डिपार्टमेंटान येयल्ले. DCP डिपार्टमेंटान आमच्यांनी हें रिपोर्ट केल्लें आसा. पूण आजून पर्यंत जो DCP डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आसा तो खंयचोच ऑफिसरान आजून पर्यंत कॉर्डिनेट करूंक ना. जे डिमांड आमी घातलेले आसा ते बांबोलीम गांवाक लागून आनी बांबोलीम गांव उरपाक लागून आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कसो पर्यावरणाची हानी हांगा केल्ली आसा. दोनूय प्रोजेक्टाक EC दिना. आमी ह्यो कंप्लेनी ज्यो आसा त्यो बाकीच्या डिपार्टमेंटाक जावं ते एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा जावं ती पंचायत आसा जावं बाकीचे जितले डिपार्टमेंट लागता बाकीचे खंयचे मिनिस्ट्री लागता भविश्यांत सगळ्यांक केल्ले आसा. आनी आमचो निशेध म्हणून आमी ह्या DCP डिपार्टमेंटाच्या भायर पयलीं येयल्ले विचारपाक लागून कित्याक त्या एक प्रोजेक्टाचें सायड इन्स्पेक्शन जालें दुसऱ्या प्रोजेक्टाचें सायड इन्स्पेक्शनाक वचोंकूच ना. आनी सायड इन्स्पेक्शन जाले नंतर जो DCP ड्राफ्टमॅन आसा ग्रेड 2 दिवकर हो येवन गेलो थंय पण फाट दाखोवन कांयच रिस्पॉन्स करनासतना परत येयलो. हांगा आमी मुद्दम येयले परत विचारपाक लागून की रिपोर्ट कितें तयार केला DCP कितें रिपोर्ट केल्लो आसा. पण आमकां तो कांयच रिप्लाय मेळोंक ना. आमकां हांगा ह्या गेटीच्या भायरूच दवरिले आनी गेटीच्या भायर दवरून आमकां एंट्री बसून दिवंक ना. मामलेदार जॉयंट मामलेदार 2 हांगा आसली तांकां जेन्ना विचारलें की बाबा कित्याक लागून आमकां भायर दवरिल्लें आसा तेंचे कडेन जाप नासली. कायदो खंयचो आसा तो कायदो सांगूंक ना. आमी हांगा कॉन्स्टिट्यूशन दवरिल्लो आसा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आनी ह्या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनाच्या द्वारे आमकां रायट दिल्लो आसा की प्रत्येक गव्हर्मेंट ऑफिसान वचपाक शकता आमी विचारपाक शकता. आनी बींग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सावंतवाडी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका पूर्ण अधिकार आसा की ह्या जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तेंचे कडेन क्वेश्चन करून तेंचे जी उतरां आसा ती घेवपाक. तो सकयल येयलो तेन्ना वचून तेजो आन्सर कांयच नासलो. तो येस ऑर नो वचून विचारल्यार ताका आन्सर दिवपाक रेडी ना. तुमी सारको रिपोर्ट केला तो तेन्ना सांगतालो आमी इन्स्पेक्शन केलें म्हणून. पूण इन्स्पेक्शन करून बसून आजून पर्यंत कित्याक लागून तुमचो रिपोर्ट घेवंक ना. कित्याक लागून इतलो डिले जाता. कोण हांकां सपोर्ट करता. जेन्ना आमच्या सारक्या आमदारांक हो DCP डिपार्टमेंट भितर वचपाक दिना आनी पुलीस फोर्स लायता आनी पुलीस फोर्स आमकां भायर दवरिता हितून इतलेंच कळटा की हांगा खंय ना खंय सुटकेस टू सुटकेस चालू आसा. आनी तेजो निशेध म्हणून कालच्यान आमी हांगा बसल्या. आयज सकाळी हांगा पुलीस येयल्ले PI येयल्लो आनी पुलिसांनी विचारलें म्हाका की बाबा कित्याक बसला कितें जालां. तांकां हांवें सांगलें की आमचे 2 डिमांड आसा हे दोनूय तांकां डिमांड सांगले आनी हे दोनूय डिमांड हे आमी ऑलरेडी DCP डिपार्टमेंटान घातलेले आसा म्हणून सांगलें. तेंचो आन्सर येयसर आमी हांगासले हालपाचें ना. पॉझिटीव जो रिस्पॉन्स आसा हो आमकां जाय हेंय तांकां सांगलें. पण तेजे नंतर तांकां सांगलें वचोन तुमी विचारा तांकां म्हणून कित्याक हांव वचपाचो ना. तुमी म्हाका हाडयल्लो आसा हांव भायर रावतलो. सो तेंच्यांनी सांगलें म्हाका की आपूण वचोन विचारता. सो पुलीस गेले आनी फुडें मागीर कितें जालें आजून पर्यंत तरी पुलीस परत येवंक ना. आतां डिपार्टमेंटाचो अधिकारी डेप्युटी टावन प्लॅनर जावं हे ड्राफ्टमॅन जावं बाकीचे CTP हे कोणाकूच मातूय पडलेले ना. हांगा CTPक एक्सटेंशन दिता जाय तशी वाडयत आसा. कितें करपाक गोंय विकपाक. आमदार हांगा रातभर बसला. आमचे
रेव्होल्युशनरी जे आसा ते रातभर हांगा बसले, रातभर न्हिदले, हांगा जळारी खाताले आमकां, तरी पूण आमी हांगा रावले. हांगा एकूच ध्येय आसलो तो म्हणजे सानांद्रे मतदारसंघात तुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन धामोये गांवांत हे 2 प्रोजेक्ट जे येता ते प्रोजेक्ट डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आसा आनी हे बंद उरपाक जाय म्हणून. हांगा अशें दिसता की मोठ्या मोठ्या लोकांक तुमी पूर्णपणान सपोर्ट करता आनी हे हांव कित्याक सांगता, कित्याक आमी हेची कंप्लेन जी आसा ती गोवा कोस्टल झोन हेंकाय केल्ली, एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाकय केल्ली आनी हे दोनूय जेन्ना जाले तेन्ना पयलो रिटेनिंग वॉलाचो जो कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल आसा तेजे हियरींग जालें आनी ते हियरिंगाक तांकां सांगलें की बाबा तुमचें कितें सारकें आसा, एनवायरमेंट फ्रेंडली वॉट एवर तुमचें कितें आसा तें तुमी प्रोड्यूस करचें म्हणून. मात तेंच्यांनी आजून पर्यंत तें करूंक ना, खूब फुडली हियरिंगाक गेले. पण हो वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाचो प्रोजेक्ट आसलो तेका स्टॉप वर्क जावं कांयच काडूंक नासलें आनी तें कंटिन्युअस चालू आसलें. आतां तुमकां हांव लेटस्ट अपडेट दिता. गोवा स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट ऑथॉरिटी ह्या ऑथॉरिटीची मिटींग जाली आनी हांवें ऑब्जेक्शन लेटर घातलेलें की ह्या दोनूय प्रोजेक्टांक सी क्लियरन्स दिवचें न्हू, कित्याक हांगा वायलेशन आसा, एनवायरमेंट वायलेशन आसा अंडर एनवायरमेंट एक्ट आनी हांकां क्लियर कट सांगलेलें की हे दिवचें न्हू. हांव पर्सनली वचोन डायरेक्टराक मेळलो आनी डायरेक्टराक सांगलां की अशें अशें हेंच्यांनी वायलेशन केल्लें आसा तें. तेणें सांगलें की आपूण ह्यो मिटिंगेक घालतलो म्हणून आनी तेंच्यांनी हे मिटिंगेक घातलेलें आसा आनी मिटिंगेक घालून कालच्या तारखेक 28/4/2025 स्टॉप वर्क ऑर्डर फॉर द कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज अंडर सेक्शन 5 ऑफ एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 ही ह्या प्रोजेक्टाक काडलेली आसा. वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीच्या अंडर जे कंपनी आमी जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेल्ले तेन्ना सांगताले आमचे सगळी परमिशन आसा, आमी सगळे जे आसा ते लिगल्ली करता म्हणून. हांकां इनलिगल करता आनी इनलिगल जे विदावट इसी क्लियरन्स एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना काम चालू दवरलेलां म्हणून तांकां स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आसा. हांव मुद्दम तुमकां रीड करून दाखयता. Whereas the Goa State Environment Impact Assessment Authority has been constituted under Section 3 of Environment Protection Act 1986 by the Ministry of Environment and Forest, Government of India to deal with cases related to environment clearance and impact assessment in the state of Goa. And whereas it has come to the notice of this authority that construction activity is being undertaken in property bearing survey number 14/1, 14/2, 15/1, 16/1, 17/1, 17/2, 17/3, 18/1, 19/1, 19/2, 19/3, 20/1, 20/2, 20/3, 21/1, 28, 31/1, 35/1, plot number 358 of Bambolim village, Tiswadi Taluka, Goa, without obtaining prior environment clearance as prescribed under EIA notification 2066. And whereas it has been found that the application for environment clearance applicable under EIA notification 2006 is pending before the authority. Now therefore, in exercise of the power confirmed under Section 5 of Environment Protection Act 1986, hereby directs you to stop the work with immediate effect in property bearing so and so Bambolim village, Tiswadi Taluka, Goa. Further, you are directed to ensure that no civil work of whatever kind and nature is carried out at site. Failure to comply with direction shall attract action under Section 15 of Environment Protection Act 1986, which include imprisonment of fine. आता हे जे आसा हे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड प्रायवेट लिमिटेड हांकां दिल्लें आसा, जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा. दुसरे हेची कॉपी आसा ती एक्झिक्युटीव बॉडी जो आसा द कलेक्टर एंड डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट ऑफिस ऑफ द कलेक्टर नॉर्थ गोवा, पणजी गोवा, फॉर इन्फॉर्मेशन एंड नेसेसरी एक्शन हांकां दिल्लें आसा. द डेप्युटी कलेक्टर एंड SDO Tiswadi having office at Pणजी is hereby directed has to enforce these directions and ensure that no work is carried out at site. Member Secretary, Goa State Expert Appraisal Committee, Enkadila, for information purpose. The Police Inspector, Agasan Police Station, with direction to stop the ongoing work at site.
आणि द सेक्रेटरी विलेज पंचायत कुर्का बांबोलीम तिसवाडी गोवा फॉर इन्फॉर्मेशन. आता समज एक एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या थ्रू ही कमिटी टॉप वर्क काडपाक शकता आणि हे ऑलरेडी तेंच्यानी नोटीस धाडलेली आसा. हांवें ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टर जो आसा तिसवाडीक लागता तांकां चारी बाबाक हेजें नोटीस आसा टॉप वर्क नोटीस हें धाडला. मामलेदाराक हें नोटीस धाडलेलें आसा. ते आतां पुलिसेन वयतल्यान पुलीस तांकां काम स्टॉप करपाक लागता कित्याक आजून पासून तें काम चालू आसा. कालच्यान आमी हांगा बसल्या तरी पूण तांकां इतली मस्ती आसली की तें काम बंदूच दवरनासलें. मात हो जो TCP डिपार्टमेंट जो आसा ह्या TCP डिपार्टमेंटान आजून तांकां हियरिंगाक आपोवंक ना, इन्स्पेक्शन केल्या तेजी रिपोर्टूय करूंक ना, तांकां स्टॉप वर्कूय काडूंक ना, तांकां शोकॉज नोटीस कांयच काडूंक ना, कांयच काडूंक ना. म्हणल्यार इतलो खराब डिपार्टमेंट तुमी पळयता आसतले जे बाकीच्या डिपार्टमेंटान समज स्टॉप वर्क काडली पयलू ह्या डिपार्टमेंटान काडपाक जाय, ह्या TCP डिपार्टमेंटान काडपाक जाय ती मात ह्या डिपार्टमेंटाक मातूय पडलेलें ना. आनी आमी परत एकदां सांगूंक सोदता की आमी हांगा येयल्या ते म्हणजे हो TCP डिपार्टमेंट ही परमिशन्स जी आसा ती रिवोक करपाक जाय तेंच्यांनी. कित्याक हें क्लियर जाल्लें आसा की हें काम जें आसा हें टोटल इनलिगल. टोटल इनलिगल कामाक तुमी पूर्णपणान सपोर्ट करता. तुमकां आजून पर्यंत हो जो डिपार्टमेंट आसा ह्या बेजार हांव परत तांकां परत हें एटॅच करून लेटर परत करतलो. इतलो फोटींग डिपार्टमेंट आनी इतलो फोटींग सरकार जाल्लो आसा कित्याक हो आमी इतलो बोवाळ करून प्रोटेस्ट करून कॅन्डल लायट मार्च करून हें एक्शन घेवची पडली नाल्यार हेच्या पयलीं एक्शनूच जायना. सो आमचो परत एकदां हें आसा परत आमी आनी एक लेटर करतले हें एटॅच करून. आनी डिमांड सिंपल आसा की ह्या दोनूय प्रोजेक्टाचो TCPच्या थ्रू जे एक काम जें आसा तें डॅमोलिश जावपाक जाय आनी दुसऱ्या कामाक जे परमिशन दिल्ली आसा ती रिवोक जावपाक जाय आनी काम ते पयलू स्टॉप जावपाक जाय. ह्या ऑर्डरी प्रमाणे सद्याक पुलिसांक डायरेक्शन वयतल्यान हें काम बंद करपाक मामलेदारान पुलीस आनी समज जें काम चालू उरलें अंडर सेक्शन 15 हांकां क्रिमिनल प्रोसिजर आसा, 1 लाखाची अप टू 1 लाख फायन आसा नाल्यार 5 वर्सांची जेल आसा. आतां आमकांय पळोवपाक जाय की सरकार एक्ट करता काय ना, हो डिपार्टमेंट एक्ट करता काय ना. हांव मागता अज्या कडेन की तेणें ब्रीफ करचें की समज अशें चालूच उरलें कित्याक आमकां जागे करचे पडले, न्हिदलेल्या डिपार्टमेंटाक जागे करचे पडले, तांकां दोळे बंद करून न्हिदलेले आसा तांकां जागे करचे पडले. समज अशें चालूच उरलें जाल्यार फुडें कितें हें तुका अजय सांगता. मातसो मायक जसं की डिरेक्शन सांगला की काल नोटीस जाली ती आमकां आयज रिसीव जाला स्टॉप नोटीस अंडर सेक्शन 5 एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट. एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट कितें म्हणटा की जेका एनवायरमेंट क्लियरन्स ना आनी तरी पूण ते काम करता जशें की हो बिल्डर नाल्यार वर्ल्ड वायड रिसोर्ट काम करतालो ताका ऑलरेडी स्टॉप नोटीस काडलेले आसा एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान. आनी तशेंच बरयलां की जर ही ऑर्डर ना डायरेक्शन्स तूं वायलेट करता जाल्यार तुका सेक्शन 15 ऑफ एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट हेज्या अंडर तुका प्रोसिक्युशन आसा ताका हें आसा. सेक्शन 15 कितें म्हणटा तेवूय तुमकां सांगता एकदां. सेक्शन 15 डील्स विथ पेनल्टी फॉर कॉन्ट्रवेशन ऑफ द प्रोविजन्स ऑफ एनवायरमेंटल एक्ट. म्हणजे की ऑर्डर डायरेक्शन्स एनवायरमेंटल ऑथॉरिटीन दिला ती जर वायलेट करता जो बिल्डर जाल्यार ताका कितें पनिशमेंट आहा. Whoever fails to comply with or contravenes any of the provisions of this act or rules made or order direction issued thereunder or in respect of failure or contravention be punishable with imprisonment for a term which may extend to 5 years or with fine which may extend to 1 lakh rupees or with both. आणि तरी पूण तो काम करता जर आतां आमकां डिरेक्शन झालं की काम चालू उरता तरी पूण जाल्यार तो फेलियर कॉन्ट्रवेशन रिफर टू अबाव 1 जाल्यार तो पनिशमेंट आहा ती 7 वर्सांची पनिशमेंट आहा. तर आमकांय पळोवंक जाय तो पुलीस उदो हांगा येवन आमकां विचारतलो की तूं कित्याक बसला काय की ऑलरेडी तुमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान ही स्टॉप नोटीस पावलेली आसा आनी तुमकां डायरेक्शन दिल्या की ते कर म्हणून कलेक्टराकूय डायरेक्शन दिल्लें आसा की तूं कंप्लाय कर म्हणून स्टॉप कर म्हणून आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटान केल्लें आसा. तरी पूण हो आतां दोनूय प्रोजेक्टांक एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना काम करता म्हणून एक दिल्लें आसा मात तरी पूण TCP डिपार्टमेंट करना आनी पंचायती करना. स्पेशली लास्ट ग्रामसभा पंचायतीन सरपंचान एक बाय दिल्ली की जर खंयचोय डिपार्टमेंट आमकां रिटर्न कितें डॉक्युमेंट दिता की हो प्रोजेक्ट इनलिगल म्हणून
जाल्यार ते आपूण स्टॉप करतले नाल्यार ते आपूण कितें आहा परमिशन दिला ते सो आतां ऑलरेडी तुका सेक्रेटरी ऑलरेडी पावलेले आसा सो आमकांय कळपाक जाय पंचायत की स्टॉप जायना कोरगांव सरपंच आनी सेक्रेटरी आहा तो की ही ताका तो परमिशन दिला टेक्निकल क्लियरन्स दिला ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ते रिवोक करतले काय ना आनी आमचो डिमांड सिंपल आहा की जे दोनूय डिमांड आहा ते आमकां सक्सेसफूल जायना आमकां मेळना तर आमी हो प्रोटेस्ट कॉल आउट करची ना. जशें विरेशान आनी अजयान सांगले की एक बारीकशी बरी गजाल आनी गूड न्यूज आमकां मेळ्ळी ती म्हटल्यार एका स्टॉप ऑर्डर सद्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंटा कडल्यान येयल्ले आसा आनी तेंच्यांनी मान्य केल्लें आसा की हो जो प्रोजेक्ट आसा जो इतले दीस ते लिगल म्हणून सांगताले आमच्या कडेन सगळे डॉक्युमेंट म्हणून सांगताले ते इल्लिगल आसा म्हणून प्रूव जाल्ले आसा. आतां कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर गेल्लें आसा आनी ते प्रोजेक्ट बंद उडोवपाचो आनी एक्शन घेवपाची म्हणून सांगलेलें आहा. आतां आमी रावतले आनी पळयतले की हे एक्शन घेतले काय ना. आतां सगळ्यान इम्पॉर्टंट आयज आमी आतां बसले आमी कालच्यान हे TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर TCP डिपार्टमेंटाचो जो मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसा आतां राणेन हेचेर एक्शन घेवपाक जाय कित्याक खंयचेय डिपार्टमेंट जेन्ना एक NOC दिता तेन्ना ती कंडिशनल NOC आसता म्हणजे तितून जर ती बाकीची क्लियरन्सीज ना बाकीच्या डिपार्टमेंटाची जर परमिशन मेळोंक ना नाजाल्यार घेवंक ना जाल्यार ती रिवोक करपाचें तेंच्या कडेन रायट आसता आनी तशें ते तेंच्या NOCन बरयल्लें आसता. आतां विश्वजीत राणेन हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान जे सांगलां ते तेणी पाळपाक जाय आनी तेजी जे TCPचे जे परमिशन आसा कन्स्ट्रक्शन लायसन आहा हे TCPचे जे क्लियरन्स आसा टेक्निकल क्लियरन्स हे टेक्निकल क्लियरन्स तेणी विड्रॉ करपाचे रिवोक करपाचे. विश्वजीत राणेन दिल्लीकारांच्या सुटकेसीचे वजें हें सकयल दवरचें आतां ताका पडटलें कित्याक ह्या सुटकेसीच्या वज्यान तो चेपलोलो आसा आनी तुमी जर पळयत हालीं तेचें वेटूय देंवल्लें आहा. हें वजें तेच्या खड्ड्यार चड जालां दिल्लीकारांचें वजें इतलें चड जालां की तो दिसान दीस बारीक जायत आहा. सो तूं हें वजें जर अशेंच दवरशीत जाल्यार तूं काबार जातलो दिसचो पासून ना. फुडल्या एसेंब्लीक न्हू फुडल्या जुनाच्या एसेंब्लीक येतलो त्या म्हणसर तूं दिसचो पासून ना. सो तेच्या पयलीं हें वजें काडून सायडीक दवर आनी हे जे तुमच्याच सरकाराच्या डिपार्टमेंटान जे रिपोर्ट दिला तो रिपोर्टाचें पालन कर आनी लोकांक जस्टीस दी. कित्याक तूं आयज ग्रीन लंग्स करपाक भोंवता आतां ती ग्रीन लंग्स कसली प्लास्टीकची करपाक सोदता काय कसली ती आमकां खबर ना. कित्याक काजू फेस्टिवल तूं तुज्या बायलेक लागून काजू फेस्टिवल करता काचकार थंय रडटा काजवाचें प्रोडक्शन देंवता पूण हांगा तूं व्हडले व्हडले सेलिब्रिटी हाडून तेजें बजेट वाडून काजू फेस्टिवल करता. तशेंच हे ग्रीन लंग्सूय तशेंच करपाक तूं सोदता काय. आतां ग्रीन लंग्स म्हटल्यार सिटीन करपाक सोदता म्हटल्यार आमकां तरी दिसता की हो विश्वजीत राणे सगळे फाल्यां एक फुडल्या एसेंब्लीन तो एक अमेंडमेंट नाजाल्यार एक कायदो हाडपाक शकता की सगळ्या सिटींतल्या बिल्डिंगेनी ग्रीन कलर मारपाचो. कित्याक ते ग्रीन लंग्स कशे दिसपाचे कित्याक जागो तर उरोंक ना जागो तर म्युन्सिपाल्टी एरियान हेंच्यान दवरूंक ना. सो सगळ्या बिल्डिंगेक नाजाल्यार बिल्डिंगाचे जे रूफ आसा नळे आसा पत्रे आसा टेरस आसा हांकां सगळ्याक ग्रीन पेंट मारपाचो म्हणून तो कायदो हाडटलो अशें तरी आमकां दिसता. ह्या विश्वजीत राण्यान आतां एक्शन घेवपाचो टायम येयल्लो आसा. खूब लिपोवन रावलो तूं जशें विरेश सदांच म्हणटा खूब डॉक्टर खेळो आतां TCP खेळोया आमी खेळपाक तुज्या ग्रावंडार येयल्ले आसा पूण तूंच खंय तरी लिपला. 4 वर्सां पयलीं तुवें आमकां सांगलेले 18-20 वर्साचे भुरगे कितें करतले उजो गेलो तेल लायत म्हणून जाल्यार तुका आमच्या आमदाराक फेस करपाक ताकत ना. जेन्ना आमच्या आमदारान अर्बनायझेशनाचे रेजोल्युशन एसेंब्लीन घातलेले त्या दिसा तुवें लीव घेतली लिपलो तूं पळो तूं इतलो भिवकूट तूं. हे दिल्लीकार तुका वाचोवपाक शकना. हे दिल्लीकारांची येदी व्हडली बॅगां तुवें आतां सुटकेसी तकलेर घेतल्या ते वाचोवंक शकना तुका. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता तुमच्या गांवांत सुद्दां अशे प्रोजेक्ट येता आसतले तुमच्या गांवांत सुद्दां अशे मेगा प्रोजेक्ट येयला ते अशेंच सहन करीत बसनाका कित्याक ते तुमचे एक्झिस्टन्स काबार करता. जेन्ना तुमचें उदक काबार जातलें जेन्ना तुमची जमीन काबार जातली तेन्ना तुमचे एक्झिस्टन्स काबार जातले तुमी उरपाचे ना. कितले गोंयान पट्टे घालून जॉबाक लागून तेंच्या फाटल्यान वचा कितले तेंचे टोर्नामेंट खेळा कितले तेंकां लागून फुगडे घाला कितले तेंच्या बायलां वांगडा मेळून हळदी कुंकू करा कांयच फायदो जावपाचो ना.
कित्याक तुमच्या कडेन घर आसपाचें ना. सरकारान ऑलरेडी नोटीसी धाडपाक चालू केल्ले आसा, घरांक नोटीसी गेल्ले आसा, इल्लिगल घरांक आनी शॉपांकूय गेल्लेले आसा. हे आमी तुमकां कंटिन्युअस सांगत आसा. सो आमी फायनल एकूच मागता की आमचे 2 डिमांड जे आसा, ती वॉल आसा ती डेमोलीश जावपाक जाय, हेंच्या कडल्यान तेजें परमिशन आसा तें रिवोक जावपाक जाय. तशेंच हो मेगा प्रोजेक्ट जो चल्ला तेचेंय परमिशन TCPचें रिवोक जावपाक जाय आनी तें काम स्टॉप जावपाक जाय. गिरेश, ते काम स्टॉप जाले तरी तुम्ही उठचे ना म्हणटा तुमी. म्हणजे हे आतां पोलिसाक डायरेक्शन्स केला न्ही. पळय कशें आसा, आतां काम स्टॉप जालें न्हू, रिवोक करपाची खूब गरज आसा. कित्याक TCP डिपार्टमेंट आतां डायरेक्शन कोणान धाडला, डायरेक्शन एनवायरमेंटा थ्रू गेला आनी हो डिपार्टमेंट आमकां भायर दवरिल्ले. जो डिपार्टमेंटान पयलू एक्ट करपाक जाय, कित्याक मेजर जी परमिशन जी आसा ती सगळी TCP डिपार्टमेंटान ग्रांट केला. हें जें आसा हें एनवायरमेंटाक लागून जाला, पण बाकी जितली परमिशन आसा कित्याक बाकी सगळी परमिशन पासून तेंच्यांनी फेक दिली आसूंक शकता. कित्याक तेजेर जें इन्स्पेक्शन जाल्लें तेणी परमिशन दिवच्या पयलीं ताका डेट आनी टायम बसून नासलो. सो ही सगळी परमिशनां परत तेंच्यांनी रिवोक करपाक जाय. कित्याक ताका सारकी परमिशन दिवंक ना. ताका लागून खंय ना खंय आयज दिसून येता की हो डिपार्टमेंट लिपला पळय, कोण येता भायर, कोणूच येना. सो कोण समज सारकें आसा, सत्याच्या मार्गान आसना, तेंच्यांनी भायर सरचें आनी तेंच्यांनी सांगचें की बाबा आमी सगळे सारके आसा म्हणून. कित्याक सांगिना आणि पोस्टरूय लायल्ले दिसता वॉन्टेड म्हणून. वॉन्टेड तो कित्याक मेळत ना न्हू, सोदचो पडटा आमकां. आतां आमी सोदताले का खंय आसा तो, त्याला पोस्टर आनी सगळ्यांक लावचे पडले. आनी एक डिपार्टमेंटाच्या भायर बसून आसून दिसना. विश्वजीत राणेंक जेन्ना आमी मेसेज घातलेली, हांवें मेसेज घातलेली पर्सनली, तेन्ना तेणी म्हाका सांगलें की कायद्यान कितें आहा तें तुमी करा म्हणून आनी बेस्ट ऑफ लक म्हटलेलें. हे केन्ना आतां हे जेन्ना विरेचो प्रोजेक्ट चालू जाल्लो आनी जेन्ना हेचे विरेचे थंय हे प्रोटेस्ट चालू जाल्ले पळय तेन्ना ताका घातलेलें की डोंट मॅच इन सान आंद्रे म्हणून. तेन्ना तेणी म्हाका ही मेसेज घातलेली. आतां कायद्यानुसार आमी गेले, तुवें सांगलें तें आमी पालन केलें. आतां आमी सांगता तें तूं पालन करपाचो टायम येयल्लो आसा. आमी कायद्या प्रमाणे गेले, कायद्या प्रमाणे हांगा बसला, कायद्या प्रमाणे तुका नोटीस येयल्ली आसा. सो आतां तरी त्या दिवकाराक भायर काड आनी कोण तो डेप्युटी टावन प्लॅनर आहा ताका भायर काड. ते स्टॉप ऑर्डर घे, ते परमिशन रिवोक कर आनी आमच्या हातीन हांगा हाडून दी. तो मेरेन आमी हांगल्यान उडपाचें ना. आनी जर तुजी मस्ती वाडली, तूं जर तांकां लिपोवन दवरलें, फाल्यां तुज्या बंगल्या भायर दोना पावलूय येवन बसोन थंयसरूय प्रोटेस्ट करपाक आमी फाटीं फुडें पोवपाचें ना. तुजे 2 बंगले रावता, तूं थंय रावता, ती थंय रावता, ती थंय रावता काय तो कोण खंय रावता तें सगळें आमकां खबर आसा. सो ते खंयच्या जाग्यार येवपाक जाय त्या जाग्याचेर आमी सारके येतले. यू डोंट वरी. थँक्यू. कट करू.